Big plots for sale from 1,000 to 20,000 square meters at Mapsa, Menkodem and Dhargal. Contact Big Tycoon. हांगा येवन आतां बरोबर 10 वर्सां जालीं आनी 10 वर्सांक माय असोसिएशन विथ दीस ट्रस्ट बिकॉज ऑफ देवेंद्र भाऊ हे खूबच जवळचे जाल्ले आसा आनी कितेंय कार्यक्रम आसला ते म्हाका आवर्जून आनी मोगान आपयतात. त्या बद्दल म्हाका तांचे धन्यवाद म्हणचो ना, ते आपुलकेन आपयतात म्हणजे घरचेच आशिल्ल्या सारके आपयतात. आनी आजचो जो विशय आसा हो म्हाज्या काळजाच्या नजदीकचो आसा, कित्याक हांव हार्टाचो दोतोर. एक ॲम्ब्युलन्स हाचो फायदो हो 3 भशेन आसता. एक म्हणजे ट्रान्सपोर्टेशन, सेकंड म्हणजे रिससिटेशन आनी तिसरो टू सेव एज मेनी लायफ्स एज पॉसिबल इन द शॉर्टेस्ट टायम दॅट इज पॉसिबल. गोंयांत आयल्या उपरांत हांवें एक सुविधा पळयली म्हणजे ती 108. पण ताजे बरोबर हांवें दुसरी गोश्ट पळयली म्हणजे गोंयांत एक्सिडंट्स आनी ताजे मुळे डेथ्स जाता त्या प्रमाणे त्या बरोबरीन आमी कितल्योय आनी 50 ॲम्ब्युलन्सी तरी हाडल्यो त्यो कमीच पडटल्यो. हांव दिसाक DMCक पळयता कमीत कमी 2 डेथ्स पर डे बिकॉज ऑफ व्हेकल एक्सिडंट, जे आमी कोवीड काळात सुद्दां पळयले ना. जेन्ना ताचो इतलो आमी उदो केलो की कोवीड काळात खूब लोक मेले. हे हांवें गव्हर्मेंट थराचेर वेगवेगळ्या तरेन सांगून पळयलें की आमी इम्पल्सीव डिसिजन भरपूर घेतात की कोविडा खातीर कितें तरी करचें आनी ते प्राण वाचोवचे. पण कोविडान गेले ना तितले ताज्याकय चड आज गोंयांत दर वर्साक एक्सिडंट मुळे वतात. दीज आर कॉल्ड एज प्रिव्हेंटेबल डेथ्स. आनी एक्सिडंट हो घडोवन जायना, एक्सिडंट हो एक्सिडंट आसता आनी ताका जाता तितले बेगीन ताचो उपचार जावचो ही आमचो हो प्रत्येकाचो उद्देश आसचो. आनी त्या खातीर वन ऑफ द थिंग्स मोस्ट ऑफ अस शूड नो ऑर डेवलप्ड कंट्रीज हॅव इज एवरी सिटीजन इज टॉट अबाउट प्रायमरी रिससिटेशन. आनी ते अजून पर्यंत इंडियेक खंयच जावना. पण गोवा एक अशें ल्हानशें राज्य आसा तातूंत प्रत्येकान प्रायमरी रिससिटेशन म्हणजे जेणे करून चेस्ट प्रेसिंग अश्यो वेगवेगळ्यो प्रक्रिया आसता त्यो आमी घरांतल्या घरांत करपाक शकता आनी मोर दॅन 5% ऑफ द लायफ्स कॅन बी सेव्ड. नेक्स्ट इज ॲम्ब्युलन्स जी शूड बी एट द क्लोजस्ट, स्पेशली हार्टाच्या हातूंत. हार्ट अटॅक जर कोणाक आयलो 1 वरा भितर जर आमी ताका ट्रिटमेंट करपाक शकले, ताका आमी गोल्डन आवर म्हणटात, ते जर ट्रिटमेंट करपाक शकलो जाल्यार ताका हार्टाची डॅमेज जी आसा ती कमी करपाक शकता किंवा विदाउट डॅमेज हार्ट आमी ते वाचोवपाक शकतात. फॉरगेट अबाउट सेविंग द लायफ, सो वी कॅन गेट बॅक द परफेक्ट हार्ट बॅक. आनी त्याही खातीर गोवा सरकारान बरेच काही येवजणे केल्ले आसा. तातूंत आमचो स्टॅमी प्रोग्राम म्हणटा तो आसा. 1 वरा भितर प्रत्येक गांवांनी स्मॉल हेल्थ सेंटरांनी ते इंजेक्शन प्लॉट बस्टर म्हणटा ते इंजेक्शन दितात. अश्यो सुविधा जाल्ल्यो आसात. पण सगळें करून हॉस्पिटलाक पावप. आज म्हाका खूब जाण विचारता दोतोर घरा कडेन कोणाकय हार्ट अटॅक आयलो जाल्यार कितें करचें. म्हजो एकच उत्तर आसता, म्हज्या घरांत जरी कोणाक हार्ट अटॅक आयलो जाल्यार हांव त्या वेळार कांयच करपाक शकना. वी हॅव टू मूव इन टू द नियरस्ट पॉसिबल हॉस्पिटल वेर प्रायमरी केअर कॅन बी गिवन अँड दॅट इज वेर इफ यू हॅव अ ॲम्ब्युलन्स दॅट इज द बेस्ट थिंग दॅट कॅन हॅपन. इफ नॉट ॲम्ब्युलन्स यू कॅन पुट इट इन युअर ओन कार. आज गोंयांत सगळ्या कडेन गाडयो आसात. जाता तितले बेगीन तांकां जवळच्या हॉस्पिटलांत व्हरचें. ॲम्ब्युलन्स म्हणटा तेन्ना आतां ही कार्डियक ॲम्ब्युलन्स आसा तातूंत आय एक्सपेक्ट ज्यो इमर्जन्सी केअर दिवपाक शकता त्यो सगळ्यो साधन सुविधा आसतल्यो. तातूंत हार्ट अटॅक येता तेन्ना किंवा एक्सिडंट जाता किंवा सिवियर ब्रॉन्कियल आस्मा अटॅक जाता तेन्ना हार्ट स्टॉप जावपाक शकता. ऑक्सिजन कमी जाल्ल्या कारणान ताका डिफिब्रिलेटर म्हण जाय आसता आनी ते केले ना जाल्यार ताजो प्राण वता. आनी जर डिफिब्रिलेटर आसलो जाल्यार ताजो प्राण वाचपाक शकता. आनी ह्यो सगळ्यो प्रक्रिया विथीन 3 मिनिट्स जावपाक जाय. 3 मिनटां गेली जाल्यार मेंदू जगना आनी
once brain dead, you cannot be. Your heart may function, your lungs may function, your kidneys may function. Brain dead is nowadays declared as dead person. It is a irreversible cause that is there. So आमकां within 3 minutes ऑक्सिजनेशन ऑफ ब्रेन जावपाक जाय, त्या खातीर सगळ्यो ह्यो सुविधा आसपाक जाय आनी जी एम्ब्युलन्स दिल्ली आसा तातूंत ह्यो सुविधा आसतल्यो अशी हांव अपेक्षा करता. मेडिकलांतल्यानूय एक डोनर आशिल्लो तो ताका अकस्मात तो कुशीत करता आनी यू रिक्वायर्ड मिनिमम 25 lakhs आउटसायड गोवा मिनिमम, आनी ते उबे करपा खातीर आमचो प्रयत्न आसा. काल पयलींची सकाळची 10 वरांनी उबे जातले बी, त्या बद्दल तुमकां ना, उबे जातले, पूण ती गरज आसा आनी अश्यो संस्था आमकां जाय. फॉर एग्जाम्पल आतां कार्डियाक एम्ब्युलन्स जाली ती आतां वापरपाक जाय, ती बरे तरेन चलोवपाक जाय, त्या खातीर ती संस्था कार्यरत रावतली. आनी हे अशा लोकांक हेल्प करपा खातीर म्हाका दिसता गणेश उत्सव मंडळ आसा ताणी प्रामुख्यान मुखार येवपाक जाय. एकूच गोश्ट हांव म्हणटा. दुसरी गोश्ट जे आतां हांव दोतोरा कडेन डिस्कस करता, आमचे 40 वर्सांचे एसिस्टंट इंजिनियर जे म्हज्या ताब्याचेर येयी जाले, ताणें बरें काम म्हज्या मतदारसंघात केलें. ताका कितें जालें तें तुवें आमकां खबर ना. शी वॉज शिफ्टेड फ्रॉम IIT टू गोवा मेडिकल कॉलेज एंड शी डायड 4 days बॅक. आमचे शेट महानंदू शेट्टीची सुरत कळ्ळी. दुःख जाता कारण भाऊसाहेब बांदोडकरांचें कंप्लीट डिझायनींग काम त्या चलयेन केलें. टॉप मोस्ट गोवा इंजिनियरींग कॉलेजींतल्यान पास आवट जाता सुद्दां डिस्टिंक्शन, प्रत्येक फावटी डिस्टिंक्शन, आनी शेवट पर्यंत फुकणें कितें जालें हें आमकां कळूं ना. आनी आय वॉज टॉकिंग अबावट दीस, कारण दोतोराकूय हांवें तेन्ना फोन केलो, पूण तें शक्य ना, आमच्या हातांत ना. अश्यो गोश्टी खूब आसा, हांव सुद्दां तातूंतल्यान केला, जे आमच्या हातांत ना. 1 लाखांत 1 मनीस लेबराक कांयच केनासतना म्हणजे लिवर प्रॉब्लेम जावप कांयच केनासतना असो तो एक वेगळो विशय आसा. आनी ताचेर डिस्कशन त्या वेळार दोतोरांनी खूब केलें म्हजे विशीं. पूण ह्यो गोश्टी वाडत वतल्यो, कारण ऑन एन एवरेज आमी जेन्ना IIMA कॅम्प करताले आनी IIMA व्हेरी गूड वर्क स्पेशली इन फोंडा, कारण जे कॅन्सराचे खातीर डिटेक्शन कॅम्प तांणी चालू केले. माधवराव ढवळीकर ट्रस्ट आनी PHC फोंडा हांच्या हातूंतल्यान ते बरे तरेन चलता. आतां सद्या बंद आसा. हांव लोकांक मुद्दाम सांगता की ताजो फायदो लोकांक करून दिया. हे ट्रस्ट आसा तांणी ताजो फायदो करून घेवपाक जाय, कारण हे जे प्रकरणां आसा पळय ती वाडत आसा आनी कमी जाय तशें खावपाची पद्दत आसूं हें आसूं ताका लागून ते वेगळे वेगळे विशय वाडत आसा आनी ते कमी जाय तशें कोणाक तरी दिसना एज ऑन टुडे. मुखार कशें आय डोंट नो, पूण एज ऑन टुडे ही दुयेंसां कमी जाय अशें दिसना. कारण हांव केन्नाय ते सगळी स्टॅटिस्टीक काडटा आनी स्टॅटिस्टीक गोवा हाय डायबिटीज गोंयांत सापडटा. आतां हाय डायबिटीज गोंयांत कित्याक सापडटा हाचेर कोणूच कांय उलयना. इट्स अ फॅक्ट. आतां हे सगळ्यो विचार केले नंतर जी आमची अश्यो ज्यो ट्रस्ट आसा, संस्था आसा, तांणी वेगळ्यो गोश्टी समाजा खातीर करप हें कर्तव्य आसा अशें म्हाका दिसपाक लागलां. आनी त्या खातीर माधवराव ढवळीकर ट्रस्ट ह्या खातीर प्रयत्न करता. आज म्हाका उमेद जाता जशें भायर भुरग्यांक जालें की नर्स एक हातून प्रश्न तो ना. प्रश्न गांवांत नर्स जावपाक जाय, कारण खूब जो गरीब लोक आसता तो दोतोरा कडेन वचून इंजेक्शन घेवंक शकना, कारण ताका रिक्षा करून दोतोरा भायर वचचें पडटा. इवन इन हॉस्पिटल समज आमचे गांवडे कोणाकूय इंजेक्शन घेवपाक जाय, ताका इवन जर फोंड्या ID हॉस्पिटलांत जर इंजेक्शन घेवपाक जाय तांकां दे हॅव टू स्पेर मिनिमम 200 रुपीज फॉर रिक्षा अप एंड डावन मिनिमम. हे शक्य ना. काही जे असे लोक आसा की तांकां शक्य ना. सो गांवांत नर्शी तयार करपाचें धोरण
हांवें जेन्ना जेन्ना हांव भोंवपाक लागलो तेन्ना म्हाका दिसलें की गांवागांवांत जर नर्सी आसल्यो जाल्यार बँडेज इंजेक्शन करप इतर ज्यो गोश्टी आसा ह्यो इजी जाता. फॉर एग्जाम्पल प्रेशर चॅक करप किंवा शुगर चॅक करप हे सगळें इजी जावंक शकता आनी एकदां तें नांव जालें की त्यो गोश्टी त्या गांवांत जाता आनी तें जालें. आय एम प्राऊड टू से ऑलमोस्ट अबाउट 600 nurses come out from Madhurado Horizontal. This ambulance, apart from this ambulance, I would like to highlight some other CSR activities that are going on in this for the development of this Goa state. 10.36 crore has already been issued for the construction of hospitals in this Goa state, and multi-story hospital and all type of medical related facilities will be there. And apart from this, sir, 14.3 crore has already been issued for the development of Fort Agoda, Cathedral Church and Ballistical Bomb Jesus and Mahadev Temple. Apart from this, we are planning to give fund for the top 100 girls that will come under this under Goa board. Apart from this plantation of in this Goa state, we are doing to do under CSR activities. So many CSR activities are going on by government of Goa. Apart from this, we will continue to extend our CSR funds as per the requirement of this government. So I am very glad and thankful for inviting me, and this ambulance facility will save, I think, lot more lives. And need not to mention here that I have already lost one of my close relatives because of this delayed facilities to carry to the hospital. So I know the importance of this ambulance. Glad from the IOCL that we could be able to serve the people of this